प्रिदीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 12वो विस्वोर वड 1 ते 11 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 12:1-11. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. पास्काचे परबीक 6 दीस आसात म्हळ्यार जेजू बेतानियेक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजार हांगा रावतालो. थंय ताका एक जेवण केलें. मार्ता परामोस कोत्ताली आनी ताचे बरोबर जेवणाक बसलेल्या मदें लाजार आसलो. ओसोळ जोता मानशेचें चोड मोलाचें एक रातभर पोरमोळीत तेल घेवन मारियेन जेजूचे पांय माखले आनी आपल्या केसांनी ते पुसले आनी तेलाच्या दमदमीत पोरमोळान घर भरले. तेन्ना ताच्या शिसा मदलो एकलो ताचो गात घेवचो आसलो तो युदास इस्कारियोत. आनी म्हणलें, कित्याक म्हूण हे पोरमोळीत तेल 300 दिनारांक विकूंक ना आनी ताचे पयशे कित्याक म्हूण गरिबांक दिवंक ना? ताका गरिबाचें पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून तशें म्हणलें. ताचे लागीं पोंगटीची गांठ आसताली आनी तातूंत लोक घालतालो तें तो आपणाक काडी. जेजून म्हणलें, आसूं दी तिका. म्हज्या निकी पिण्याच्या दिसाक तिका हो पोरमोळ सांबाळून दुबळी सदांच तुमचे मोदें आसा, पूण हांव तुमचे मोदे सदांच ना. लाजाराचेर आड गुडमेल. जेजू थंय आसा म्हूण जुदेकारांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटच ती थंय आयली जेजूचेच पासत म्हूण न्हय, पूण ताणें मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत केल्ल्या लाजाराकूय पळ्यो. म्हणटच मुखेल याज्ञिकांनी लाजाराकूय जिवेशी मारूंक थारायलें. कित्याक ताका लागून जायतीं जुदेकारां तांकां सोडून जेजूचेर भावार्थ दवरतालीं. प्रिदीच्या बाबणीन आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां तातूंत आमी पळयता कशे भाशेन बेतानियान जेजूची माखणी जाता. पूण ही सजमणी आमकां मेळचे पयलीं आमी आयज भाव भयणीनो ह्या 10वी आनी 11वी वडीर आमी नियाल करुया. कितें घडटा? 10वी आनी 11वी वडी आमी वाचता, म्हणटोच मुखेल याज्ञीक लाजराकूय जिवेशी मारूंक थारायले. कित्याक ताका लागून जायते जुदेकारान तांकां सोडून जेजूचेर भावार्थ ठेवली. भाव भयणीनो एक ओल्ली मिलाग घडलेली. जेजून एका मेलेल्या मनशाक लाजाराक पोनत जेवन केलो म्हणजे ताका पोत्तून जीव दिलो आनी तो आतां 4 दीस मरोन पुल्लोलो आसलो. पूण जेजू येता, तो फातर काडूंक लायता आनी लाजार आतां पोत्तून जिवण जाता. आनी भाव भयणीनो आयच्या शिवर्तमान आमी वाचता की मोरयेन माथान आनी लाजारान जेजूक आपल्या घरा जेवणाक आपयल्लो. आनी थंयसर भाव भयणीनो लोकांक कळलेलें की लाजार आतां जिवो आसा, तो मेलोलो आसलो, ताच्या इंतेराक ते लोक गेल्लो आनी आतां तो आसा. तो सगळ्यांक सांगता जेजून ताका कितें केलें तें. आनी आतां लोक जेजूचेर भावार धरूंक लागता. आतां जे लाजार सांगता तो इतलो देवाचें उतर पुरगट कोत्ता, इतली देवाची ओडवीक सांगता, इतली आपली गवायकी दिता. आनी लोक आतां ह्या आध्यात्मिकांक, ह्या फारिसियांक, ह्या धर्मशास्त्रांक त्याच्या देव मंदिरान सोडून आतां लोक जेजूच्या फाटल्यान धांवूंक लागता. कित्याक ते आतां पळयतात की खरेपणी जेजू जावन आसा मेसा. जेजू फकत प्रवादी न्हय, पूण तो देवाचो पूत म्हणून ताणें आतां मनशांक पोनोत जेवन केला. वय ताणें खूब मिलाग्री केलेल्यो. ताणें बेऱ्यांक कान दिल्लेले, कुड्ड्यांक दोळे दिल्लेले, थोंट्यांक चलपाक फावो केल्ले. पूण भाव भयणीनो जेन्ना जेजून लाजाराक पोनोत जेवन केलो 4 दिसां उपरांत वो लोक आतां जेजूच्या फाटल्यान धांवंक लागता. आनी हे आतां मुखेल याज्ञीक
farizeo, domnșastri, Herod pașaicea locam bărăbăr, ec bărăbăr zătat, ani ata Jezuc marung sătat, ani ata Lazarac pasun marung sătat. Ani bău bărinu, și că câte am gătta. Ien je șuvărtoman amii, vațla aiz, ien gătta so dispoili, jenna Jezu ata cursar morpațo aslo. Ani amii zano, iată tia sumana nami, ec povit suman munteleam, holy week munteleam, kitak, या सुमानान आमी नियाल कोतेले अन जेजूच्या मननाची आणि पोट आयतरा दिसपोनो जोन बनाची मुटस जेन्ना जेजू या घरा येता मोरीचा मार्ताचा आणि लाजराचा थिंचोर ये यादनीक आणि धोम शास्त्री जे तंगा कोडन येता की जेजू थिंचोर जाते आता जेजूक मारू सकतात लाजराक पासून मारू सकतात किताक ते आता भियतात की लोक तंगा सोडून Jezu patlian dauntolo. Aiz bau bune no. Aiz, jenna don vazar vazar zan. Ami kona patlian dauntolo. Ami kona patlian dauntolo. Jezu patlian dauntolo. Taja utra parmane dauntolo. Ami fakat dharm kutta. Ani bau bune no. Zo kon deva ce utar palta. Deva ce utra parmane chalta. Bovit atmya udeshi to. Aapne jivit jiyata. Tanso. Sodans gulmel zata kitak soitan an staje soitanachi munsha taje aad yetat pun babunino jesu namka zoit favo kela to kursar melo tane amka sogle sogle jem bore pon devache asle te amka gudun aadle ani ami amchi chotrai tya trasache tya gulmelache dorit zalya ami je zoit jesu namka already favo kela ते आमका फाव जाऊचे ना किता आमची चोत्रा जेजूचेर सोडून आम्ही त्या त्रासाचेर दोतले तो आज बाबुडीनो ज्या भाषेन लाजरान मार्थान मोरियन आपली चोत्रा जेजूची दोवली त्या लोकांनी आता या दोम शास्त्रांग या फारिजियांग या याज्ञिकांग सोडून जेजूचेर चोत्रा दोवली तेच भाषेन बाबुडीनो आम्ही सगळ्यांनी आमची चोत्रा आमच्या कामाचेर न्हय आमच्या देवस्पणाचेर न्हय आमच्या मागण्याचेर न्हय आम्ही आमची चोत्राय जेजूचेर आणि ताच्या उतराचेर दरूंक जाय भाव बडिनो जेन्ना आम्ही ताच्या उतराचेर आम्ही नियाल कोत्ता ते उतर आमच्या काळजान रिगून दोत्ता ते उतरा प्रमाणे चलता तेन्नाच की आमकां जे जेजून घडलां सगळें आमकां फावो केला ते आमच्या जिवितान आमकां फावो जातले वय गोल्ड मेल येतलो त्रास येतले कित्याक सैतानांक नाका की आमकां सगळें देवाचे फावो जावपाक पण जेन्ना आम्ही आमची चोत्रा जेजूचे ताच्या उतराचेर दोत्ता वय त्रासी आसतले पूण आमकां जोयत फावो जातले कित्याक जेजून आमकां ते जोयत फावो केला हाचेर ह्या शिवर्तमाचेर आमी पोत्तून नियाल करुया ज्या भाशेन लाजराक ते मारून उडोवंक सोदताले जेजूक मारून उडोवंक सोदताले वय जेजूक मारून उडयलो पूण जेजून आमकां एक नवें जिवीत हाडलें तो मरोन पोनो जिवन जालो तो मेलोलो दिव न्हय तो पुनर्जीवन जाला तो जिवो दिव आणि त्या जिव्या देवाचेर आम्ही आमची निया आम्ही चोत्राय दोरिया ताच्या उतराचेर दोरिया आणि जैतिवन जिवीत जिवपाक आयस्तान आम्ही सुरवात करुया तुमकां आणि तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आणि पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां आशा हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरंडरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां